कुल्ल्यो सुक्यो करता 6 कुल्ल्यो घेतल्या. कुल्ल्यो मोडून आता ते 2-4 खेपो धुवन घेतात. त्यो मातसो टायम लागता त्यो क्लीन करपाक. नाल्लाचो काथो घेवन ताका मातसो क्लीन करपाक जाय, तांकां चिखल मीठ लागलेलो आसता. दांगे कुल्ल्यांचे एक एक घेवन क्लीन करपाक जाय काथ्यान. कुल्ल्यांची पाखुल्लां घेतल्या ती सेपरेट धुवंक जाय. कुल्लेर पयलीं आतां कातर मारून घेता वयल्यान, मागीर ती रोखडी उसावता. आतां ती बरी अशी क्लीन करपाक जाय. कातर घेवन तेजे आतां 2 कुडके करपाक जाय. सगळ्या कुल्ल्यांचे कट करून दवरल्या कुडके. आतां एका तोपान दांगे घालता पयलीं. आतां तितून ती कुल्ल्यांची पाखुल्लां घालता. कुल्ल्यांचे कुडके घालता आतां. मोठो एक नाल्ल घेतला. 20 सुक्यो मिरसांग्यो घेतल्या. 4 चमचे कोनफिऱ्यो घेतल्या. 1 चमचो हळदीचो पावडर, 1 कांदो आनी 1 चमचो आमटाण. आतां ती सगळी मिरसांग मिक्सरान घालता आनी उदक घालून वांटून घेता. मागीर ती तोपान घालता कुल्ल्यो घातल्या पळय तितून. त्याच आयदनान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता तितून. सुंगटां इल्ली बारीक घालता तितून. पाव कप आसा ती. दोन कांदे घेतल्या ते चिरून घालपाक जाय आनी 2 हरव्यो मिरसांग्यो त्यो उब्यो चिरून घालता. आतां ते पयलीं मिक्स करून घेता. चवी पुरतें मीठ. सात 8 सोलां घालता. आतां ते सगळे बरें धवळून घेता आनी धापून ते एक 10 मिनटां शिजोवन घेता पयलीं. कुल्ल्यो सुक्यो करता आसतना तितून इल्ली सुंगटां बारीक घाली जाल्यार खूब रुचीक लागता. आनी आतां एक 5 मिनटां ते शिजोवन घेता. मागीर जाल्यो त्यो कुल्ल्यो सुक्यो. तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.